Sugarcane farmers cultivating for the Sanjeevani sugarcane factory have demanded the factory to be started at the earliest. The farmers announced a 8-day ultimatum to Agriculture Director to arrange a meeting with Chief Minister, failing which they will launch a hunger strike in Panjim. आयज मिटींग आपोवपाचो उद्देश म्हटल्यार आमचो जो ऊस अंदू आसा तो आमी कितें करपाचो ह्या बद्दल आमी सरकारा कडेन गेल्ले तेन्ना सरकारान एक तेंच्यानी निवेदन काडलें ऊस मारा आनी हाडून घाला हांगासर म्हणून आनी आमी पयशे दितले काट्यार ते आमकां मान्य ना. परत मिटींग आपोवन आमी परत एक लेटर आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक तेका आमी दिल्ले 29/10/2025 ह्या तारखेक आमचे पदाधिकारी वचून मेळ्ळे तेका आनी हेजें उत्तर आमकां रोखडेंच दिवचें म्हणून सांगलें. तेन्ना डायरेक्टरान सांगलें आपूण रोखडें उत्तर दिता म्हणून एका ह्या गोश्टीक जाली 3 म्हयने म्हणटकूच 3 म्हयने आजून उत्तर आमकां ना, आमकां परत आपोवपूय ना. म्हणटकूच आतां कितें करचें तेंच्यांनी मदींच खंय कॉन्ट्रॅक्टर घेतलो आनी ऊस मारपाक स्टार्ट केलो. आमकां काय खबर ना, संघटनेका खबर ना. आनी ते थोड्या फार्मरान म्हाका फोन केलो आतां कितें करपाचें आमकां ऊस मारपाक आमकां रेट परवडना हें परवडना तें परवडना. म्हणटकूच आज मिटींग आपूण थारोवया म्हणल्यार कितें करुया. म्हणटकूच आतां फुडलो जो हें आसा तो ऊस थोड्यांचो खंय बरो आसा तो मारता आनी थोडो उरता. म्हणटकूच ह्या वर्साक कितें करपाचो हो प्रश्न आसा आमचो. आनी आमची सामकी हें आसा की सरकारान तो व्हरपाकच जाय. जेन्ना सरकारान आमचे कडेन सायन व्हेली तुमगेलो ऊस आसा तो 2,200 रुपयान आमी व्हरतले तेन्ना आमी निवांत आसा सरकार व्हरतलो म्हणून. आनी आतां ती 100% जबाबदारी आसा सरकाराची, सरकारान व्हरपाकच जाय. आनी तेजे नंतर आमी सरकारान निवेदन दिल्लें अंदू तरी आमकां टायमार सांग नोटिफिकेशन काड बाबा ऊस रोवपाचो की ना हें आमकां नोव्हेंबराक कळय. हें आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराक ऑक्टोबर म्हयन्या वचून कळयल्लें आनी डायरेक्टरान सांगलेलें आमकां CMO वांगडा एक मिटींग जाय. म्हाका एक वायट दिसता आमी गुन्हेगार काय कितें. सरकार आमकां एक म्हणजे CM म्हणजे आयचें सरकार जर आमकां शेतकारांक एक सादो अपॉयंटमेंट दिवन 4 खबरी उलोवपाक जर तयार ना जाल्यार आमची शेतकाराची लायकी खंय ती आमकां कळटा. कितें हांव सुरवातीच्यान शेतकार म्हणजे हाडाचो शेतकार आसा हय ना तेणी सर्टिफाय करचें. जर आमचे सारके शेतकाराक सरकारा कडेन 2 उतरां उलोवपाची जर लायकी नासत जाल्यार सरकार शेतकारा वाटेन कितलो पॉझिटीव आसा हें आमकां दिसून येता. आतां म्हाका सांग तुमचे डिमांड कितें, फायनल डिमांड कितें तुमचें. आतां तुमी कितें मागता इतले लास्ट 2 उतरांत सांग. फायनल डिमांड म्हणजे आमचो एक आसतलो तो आतां आमचो जो ऊस ह्या वर्सा जो ऊस आसा तो गव्हर्मेंटाक व्हरता म्हणटलो. तो कितें जाला आतां शेतकऱ्यांचो अर्दो येयला अर्दो व्हरना. तो कंप्लीट व्हरतलो काय ना तो व्हरपाक जाय अशी आमची संघटनेची मागणी आसा. जर व्हरना जाल्यार टोटल फार्मरांक गेल्या वर्सा पयशे दिल्ले जी स्कीम आसली ती लागू करून ह्या वर्सा आमकां ते दिवचे हो आमचो मेन डिमांड. दुसरो फॅक्टरी आमकां चालू जावंक जायी. जर चालू करीत ना तुमी जाल्यार आमकां तें सांगचें हो आमचो मेन डिमांड. आनी ऊस समज जर मुखार लायतले जाल्यारूय तुमकां नोटिफिकेशन आनी ते ऊस लायतले आमकां नोटिफिकेशन बेगीच्या बेगीन काडून दिवंक जाय. एक्चुअली टायम जाला तर मात बेगीच्या बेगीन नोटिफिकेशन काडून दिवंक जाय. कित्याक आमकां बी हाडून भायले हाडचें पडटलें. हाडटला ट्रान्सपोर्टेशन आसा खूब कटकटी आहा. उदक ना साळवले तेन्ना उदक सुकता न्हंयो सुकता खूब भानगडी आहा. सरकाराक अल्टिमेट कितली दिली तुमी आतां टायम कितले टायम दितले सरकाराक उपोशनाक? एक 7 दिसांनी दितले आमी तांकां. 7 दीस डेट बी मागीर तुमगेली अशी मागीर आपण डेट ठरयतले आमी. कितले सुमार शेतकार तुमी थंय बसपाची तयारी आमची करतले? संघटनाची कमिटी म्हणून जी आहा पळय त्याच बसतले. कमिटी बसतले. मागीर तेज्या नंतर मागीर फुडें डिसिजन घेतले.